Book of Psalm 25. तुका म्हजो आत्मो उबारता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुजेर म्हजो विस्वास हांव दवरता. म्हाका फोडूंक दिवं नाका. म्हज्या दुस्मनाक म्हजे वयर नाचूंक दिवं नाका. तुजेर विस्वास ठेवता ती कधीच फटोवची ना. जी कोण दिल्लें उतर बेपरवेन मोडटात तीच लॉजीक पडटली. सर्वेस्पर बरो एकाच उतराचो वाट चुकल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता. दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. देवा, तुजो मोग कितलो व्हरतो. सगळे रोश्टी सांगता तूंच एकलो सासणांक जेता तो देव. तुजेर म्हजो विस्वास हांव दवरता आनी तुका जिव्या देवाक सगळ्या काळसंतान साश्टांगी पडून नमस्कार करता. थोडोस वेळ ओगीच रावया. मन शांत करून जिव्या देवाक बुजोवया. ओड ओड पदवी तूच म्हाका जिविता. ओड पदवी तूच म्हाका जिविता. हांव तुका बुजू सगळ्या काळजा. हांव तुका बुजू सगळ्या मना. हांव तुका बुजू सगळ्या बोळा. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो देव.
Book of Psalm 18, verse 1 and 2. स्तोत्रांची पुस्तक, स्तोत्र 18, ओळी 1 आणि 2. स्तोत्रकार आपल्या रुसणाराक, आपल्या देवाक आपलो मोग करतल्याक आनी सासणाक जियेतल्या रुसणाराक अशें म्हणटा, सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. कित्याक तूं म्हजें बोड, तूं म्हजें बोड, तूं म्हजें खडप, तूं म्हजो किल्लो, तूंच म्हजो सुरवंडार, तूंच म्हजें बोड. तुजे आदीन हांव सगळोच तुजो आनी तूंच म्हजो आसरो. दुनिया तुका बुजता आसतना आख्खे मनीसकूळ दुखवलेली, सांडलेली मोना, भावना, चिंतना, पिडेन कुसटवतली आमची भाव आनी भयणी, तरेकवार काडोकान सांपडलेली वाटसुरी एकसुरी, तुजे सशी येता हांव दावी दावी. तुजो मोग केदो व्हडलो, तुजो मोग केदो व्हडलो, सासणीक मोग तुजो, आनी तूंच तो जिवो दिव म्हूण तुका आमी नमान करता. More power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you in all my life. I will worship you with all my might. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. For you are my God. You are my God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. सुकले रोसीचे नावान ह्या वेळार ह्या पवित्र वरान वांटो घेतल्यांक आनी पळयतल्यांच्या नांवान आवाज कानार पडटल्याच्या बाबणींच्या नांवान पिडीन आसलेल्या नांवान दोरेकार आसच्या नांवान तुका महिमा आर्गां वाखाणी
Hallelujah, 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 Jesus, Son of David, we worship you, adore you, Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Bhavatan Jesus, Jesus, Viswasan Jesus, Jesus, Tu माझं सुमियन गोडी. Jesus, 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 You are living God. Jesus, You are my joy. Jesus, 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 Jesus. Hare, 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 Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hare, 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 Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Book of Psalm 23, verse 3 and 4. स्तोत्राची पुस्तक स्तोत्र
23 वडी 3 आनी 4 अशें म्हणटा, म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता, म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिता. काळोखान खोंडान हांव सांडल्यार कसलेंच वायट म्हज्या कुटुंबाचेर येवचें ना. कित्याक हो देव आमचो किल्लो, हो देव आमचो बरवसो, हो देव आमचो तारूक, हो देव आमचो गवळी. ताच्या मोगान, ताची पदवीन कांयच म्हाका उणें ना जालां, कांयच म्हाका उणें ना जालां. हे वेळार जिवे देवाक पुजतना ताची काकलूत आनी दया, ताची पदवी ओस्कूत जाल्ल्या सुवे, ताच्या कोणवळांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक आमच्या जिवितान, आमच्या एकसुरपणान, आमच्या सांडलेल्या पावलांनी तोच धीर, आदार आनी बरवसो. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुजे भायर आनीक म्हाका कोण आसा? तुजे भायर म्हाका आनी कोण आसा? तूं एकटोच देव, एकट्याच देवाक तूं बुजतलोय आनी ताची एकट्याचीच सेवा भक्ती करतलोय. अशीं जिसून देवचराक म्हणलें, कोडसूर सैताना, गेट आउट फ्रॉम मी, गो अवे right now this moment. See yourself, all the darkness, all the wickedness, all the disease, all the tension and stress, get out from me. I will worship my God. I am the temple of the Holy Spirit. Let your sadness go. Jesus, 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 Jesus,
म्हज्या मोगाळ भावना आनी भयणो, केळी भाशेन ह्या वेळार ह्या पवित्र वरान वांटो घेतले न्हू. इतले दीस, इतले राती, कितलीच भिरांत दुरसाक वाडटा. हो संवसार बुडटा सो दिसता. सूख आनी दूख, कितली म्हूण ल्हारां, कितले म्हूण तुफानां, कितली म्हूण भिरांकूळ चिंतनां आमच्या मनान आसात. चिदूच्या सिसांचें व्हडें दर्यान बुडटाशें दिसलें. मनां घुसपली, सगळींच पावलां साणलीं अशीं दिसलीं. पूण सिसांनी बाबाच सोडलो ना, सिसांनी विस्वास सोडलो ना. Matthew chapter 8 verse 25 and onward. सायबा आमी बुडटा. Lord, we are drowning. Lord, our ship is sinking. तांकां आनी कसलोच दुसरो उपाय नासलो. देवा भायर आनीक तांच्यांनी हें व्हडें ताणूंक जायनासलें. आयज आख्ख्या संवसारा खातीर दुनिया आमी उलो करता. सायबा आमी बुडटा. सायबा आमकां पाव. सायबा आमकां तुजी काकूट दाखय. चारूय वाटांनी भिरांत, आकांत आनी विलाप, किडच्यो आनी एक एक दीस, एक एक रात, भिरांतेची रात अशें कितल्याच मनशेच्या जिवितान येता. चारूय वाटांनी हो दर्यान उदक दिसलें जाल्यार आयज चारूय वाटांनी आमकां भिरांत दिसची पडटा. दुनिया कोण आमकां निवारतलो? तुजे विणें आनी कोण आमकां निवारतलो? तूंच एकटोच दिवतो. तुजे विणें रिती जिणें, देखून सगळे मनीसकूळ तुका समर्पण म्हणटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी हे वेळार सिसांक म्हळें भिये नाकात, भावा तूं रात हांवूच तो. हेच देवाची बासावणेचेर पातयेवन देवाची काकुतीक उलो करूंक आमी तयार जावया. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरीन ओगोनी देवीक काकुतीन आख्ख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कोर. काकुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्या व्हांवल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. पवित्र पुसाचे कुडयेंत निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानाई, बापाचे नाई, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे. आमीन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो ग्रास आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यां बक्षिता, तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान रे कुडपेन बुल्ले सर्वेस पोच जे थायसा उस्त्या मदेन तूं सोदो आनी सोदोचो पूत जेजू.
भगीन मरी देवाची माई आम्हा अभ्यंगती विनोदी को आता आमच्या मरण्याच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा संकाल आमेन. सोत म्हणता देवाक सोर पदवीदार बापाक स्वर्गार अंतविचार उसराक आणि जेजू ख्रिस्ता ताचे एकट्या स्वता आमच्या समिया तो पवित्र आत्मे उर्वी गोरवी समलो आंकवार मरिताय चलमलो पोंसलेका तणे को सुसले ताका कुर्सा सोडलो तो मेलो अंतका नुकी पिलो तो मेले मध्ये देवलो तिसरे सा मेल्लो जीवन चलो स्वर्गात चढलो सोर पदवीदार त्या बाबाच्या उजव्यार बसला जिवितांची व्या मेल्यांची मोजबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात पातकांचे बोगसणे कुडीचे जेवणपण सासणेची जिवीत आमेन. सासणाच्या बाप्पा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रोगोत आत्मो आणि देवपण आमच्या आणि आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि अख्ख्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कुश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजू दोऱ्या नसल्यासी सांग तुझी गरज. आयज हे संवसारान जियेतल्या दर एका मनशाक तुझी गरज. सुखान आमकां तुझी गरज. दुखान तूं तो सुखाचो सगोर तुझी आमकां गरज. गरीबसाणीन आनी गिरेस्तकायेन जेवता आसतना आनी विंगडेपण भोगता आसतना तुजी आमकां गरज. दोनया दुकान असल्या सगळ्या म्हज्या भावांक आनी भयणींक हे गितांतल्यान तुका समर्पित हांव. गिरेस्तकायेक असली आनी तरेकवार पयशांची अडचणीक सांपडलेली जांकां सर्वीस ना, जॉबलेस, फायनान्शियल क्रायसीस, Lord, we offer and surrender all our brothers and sisters to you. Jesu, tu म्हाका मोल
मोशा सुका जेजू तूं म्हाका मोशा दुका जेजू तूं म्हाका मोशा सुका जेजू तूं म्हाका मोशा दुका जेजू म्हाका म्हाक्रेस काय मेळटना जेजू म्हाका विंगडो जातना जेजू म्हाका म्हाक्रेस काय मेळटना जेजू म्हाका विंगडो जातना जेजू म्हाका विंगडो जातना दुनिया तरेकवार भाशेचें वेगळेपण भोगतल्या खातीर तूं कुर्सार मेलोय आनी आमकां सगळ्यांक तुजे पोरवेन तुजे सक्तीन आमचें वेगळेपण तुवें काडून उडयलें. हे वेळार मागुया जे निराशीपणान जायते जाणांच्या जिवितांत पिडा रोग आयला त्या भावा आनी भयणी खातीर. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 to 35. लुकाजच्या शुभवर्तमानान 24 हावेसूर होळी 13 ते 30 आनी 5. लूक चॅप्टर 24 वर्स 13 to 35. हांगासर एक देव आमकां एक सोत आमकां उगडापें करता. आनी सोत कितें तें? देव आमची एकसुरी वाटेर देव सदांच लागींच आसा. हांगासर एक दोग सीस निराशीपणान वाट चलताले. एमावसाची वाट निराशीपणाची वाट. एमावसाची पावलां जड जड पावलां. एमावसाची हे चलतल्या सिसांची काडीज कितले म्हूण फावस चल्लें जायत, कितले म्हूण दुखी आसलें जायत. कित्याक एका बरवशान त्या जेजूचो पाटलाव करी. बरवसो सगळोच कुर्सार लोजीन सोंपलो. आनी अशे वेळार बरवसो नासले परी ते वाट चलताले जेरुसलेम तावन एमावसाची. आयज मनीस ही वाट चलता, पिडीन चलता, एकसूरपणान चलता, सांडलोल्या पावलांनी चलता, दुखान चलता. पूण देव आमचे मदें हाजीर आसा. देव आमचे मदें हाजीर आसा. थंयसर जेजूक ताणें वळखलो. एक म्हणल्यार देवाची उतर तो तांकां परगट्टा आसतना. एवरी वर्ड इज गॉड्स लिवींग वर्ड. एक उतर देवाची जिवें उतर. हिब्रू चॅप्टर 4 verse 12. The word of God is alive, is active, is a double sword, sharper than a double sword. It's enter in your heart, your mind, your soul, your disease, your bone marrow. It can enter everywhere. And देवाचें उतर आयज आमकां सिद्ध करता देव आमचे मदें आसा. दुसरें 7 साक्रामेंत आसात. एक संस्कारा वरवीं आमी देवाची कृपा घेता. किरीत भाशेन ह्या उंड्याच्या किरकोळ उंड्याच्या रुपान सर्ग आनी संवसाराच्या दोनयाक आमी शिवता. ह्या उंड्याच्या रुपान सर्ग आनी संवसार दोनी हाजीर आसा म्हूण सोत मानता. आनी तूं सोत मानशी. If you believe, we'll see the greater glory of God. John chapter 11 verse 32 and 34. हे वेळार देवाची सोत मानूंक, हे पिडेंत लेकून देवाची सोत मानूंक, हे वस्कोतायेन देवाची सोत मानूंक, भलायकी आसतनाय देवाची सोत मानूंक ह्या मिसेरान
सगळी आमची भाव आनी भयणी मनाची कुडीची आत्म्याची सामाजीक राजकारणी कोणी भिरांतीची पिडा सुचल्यांक हें देणें मागुया. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोदुकेस कोश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. सासणाच्या बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फाळीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजू तूं म्हाका जाय भलायकी नासतना. जेजू तूं म्हाका जाय पिडीन धांवन लोळटना. जेजू तूं म्हाका जाय भलायकी नासतना. जेजू तूं म्हाका जाय पिडीन धांवन पडटना. जेजू म्हाका जाय जुदादूस जातना. जेजू म्हाका जाय पोटबुकेन लासतना. जेजू म्हाका जाय जुदादूस जातना. जेजू म्हाका जाय पोटबुकेन लासतना. पावन भयणीनो, ह्या महामारीचे पिडेच्या काळार जायते जाणांनी मागणें करूंक सुरू केलां जाल्यार जायते जाणांनी देव ना म्हूण आपल्या संवसाराक कुडीक पिडीक देव करून जितले आसा. जायते जाणां जायते प्राचीत करून देव आसा म्हूण देवा सशी लागीं आयल्यात. भावानो आनी भयणीनो, देव आसा, देव आसलो आनी देव सदांच आसतलो हें सत. बूक ऑफ जर्माया चॅप्टर 33 वर्स 3. जर्मेस प्रभदेचें पुस्तक 30 आनी 3 आविसूर वडी 3 अशें म्हणटा. कॉल मी and I will answer you. I will reveal the mystery and secret to you. म्हाका उलो मारात, म्हाका उलो मारात आनी हांव तुमकां जाप दितलो. You call me and I will answer you. हें सत भावना भयणो, कितें भाशेन आमच्या दर एका फिरगोजीन मागणें उदीक घट करूं. मिसान वांटो घेतल्यांनी भावातान वांटो घेवंक, असो एडोरेशनान वांटो घेतल्यांनी खरेंच देवा लागीं संबंदान उलोवंक, जावं देवाचें उतर आयकतल्यांनी आपलें मन आनी काळीज देवाक भेटोवंक. दर एका कुटुंबान
व्हडली गिरेस्तकाय म्हळ्यार मागणें. जे कुटुंबांनी मागणें ना त्या कुटुंबांनी सगळो देंवचाराचो संवसाराचो घुसपाक गोंदोळ आसा. भुरग्यांनी, तरणाट्यांनी, आवय बापायनी, जाणट्यांनी सांगाताक मागणें करूं आनी मागण्यांतल्यान ह्या महामारीचे पिडींत एक सुरे वाटेर देवाचे संबंदान जिवंक जेजू आमकां जाय. पिडेचे वेळार जाय, काळोखाचे वेळार जाय, दुखाच्या वेळार जाय म्हूण यात्रा करूंक आशिर्वाद केले भाशेन दर एका कुटुंबा खातीर, गो बायलां खातीर, लोक जाल्ल्या खातीर, लोक जावन जी त्रासान पडल्यात तांचे खातीर, तांचे मदें वयर सकयल जाल्लें आसा ते आमच्या भावा भयणां खातीर दोनया ह्या वेळार तुजी काकलूत, तुजी दया, तुजी सासाय, तुजी पदवी, तुजो मोग, तुजें बोगसणें होतय म्हूण आमी मागता. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत काकूत कर. कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, बापा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयता. जेजू, तूं म्हाका जाय. एक सुरी वाट चलतना तूं म्हाका जाय. म्हज्या जिवितान हांव सांडटा तेन्ना तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय. सांगाती चलतना जेजू तूं म्हाका जाय. एक सुरो जातना जेजू तूं म्हाका जाय. सांगाती आसतना जेजू तूं म्हाका जाय. एक सुरो हांव जातना जेजू म्हाका जाय. निता उठ्ठना जेजू म्हाका जाय. चिंतनांनी हांव बुडटना जेजू म्हाका जाय. उठ्ठा वसतना जेजू म्हाका जाय. चिंतनांनी बुडटना हालेलुया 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 हालेलुया.
जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पोरबेदारा, पोवीत ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पोरबेदारा, पोवीत ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पोरबेदारा, पोवीत ओमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. Book of Psalm 34. स्तोत्रांचें पुस्तक 30 आनी 4 आविसूर होळी 11:22. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात. सर्वेस्पराचे दोळे पातख्यांचेर आसात. सर्वेस्पराचे दोळे काळ संतान दूख दोतोल्यांचेर सदांच आसात. तांचो ताळो तो आयकता. He listen our cry. He listen our pain. He feel our pain and our shame. He knows each and every heart and mind and soul. He healed the broken-hearted. फाफसुल्लीं काळजां, दुखवलेलीं काळजां तो बरी करता. आनीक सुर्यांक आनी साणलोल्यांक उदीक तो लागीं आसा. सर्वेस्पर तांची सगळें लागींच आसा. दर दिसाक जेवण जेवतना ही घोटाय आमकां मेळटा. न्हिदले उपरांत मन शांत जाता. वखद घेतले उपरांत कूड नव्यान बरी जाता. एक श्वास घेतलो उपरांत जीव प्राण नव्यान निर्माण जाता. तशेंच दुनिया तुजेर नदर मारतेल्यांची काळजां मनां शांतीन भरतात. हे वेळार तूं आमकां जाय. तूं आमची सासाय. तूं आमची ग्रेसकाय. तूं आमचें बळ. सगळ्या वेळार सगळी सुवातेर तूंच आमकां जाय. Matthew chapter 9 verse 27 verse 30. मातेवाची शुभवर्तमान 9 आविसूर होळी 27 ते 30. एक कुड्डो आपल्या जिवितान सगळेंच कुड्डेपण अनुभवतालो. कुड्ड्याक कितले बरे रंग दाखयले म्हूण त्या कुड्ड्याक एक कलराची या रंगाची सोबिताय दिसना. आनी कुड्डेपणान ताचीच पावलां, ताचीच सावळी ताका भिरांत. केन्ना खंय पडत, केन्ना खंय आपटून
मरोच सांगूंक जायना. आयज हो संवसार ल्हान ल्हान पातकांनी आपलेपणान गर्वान अनितीन मिजासान कुड्डो जाल्लो संवसार. एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट टाकूंक जायना. दुनिया हे आमचें कुड्डेपण काडून उडय. हे आमचे दोळे आसून दोळे नासले पुरींचे येतलेचे दोळे आमचे उक्ते कर. काळीज आसून दुसऱ्याचे चुरचुरे करिनासतना फातरा सारकी काळीज धरून जियेतल्यांची काळजां तुज्या काळजा सारकी कर. दुनिया हे सगळ्या उचाबोळ जाल्ल्या संवसाराची काकूत कर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर. अशी भावार्थान ह्या कुड्ड्यान तुका उलो केलो. आयज ह्या सगळ्या संवसारा खातीर ह्या गितांतल्यान आनीक पावटी तुका उलो करूं म्हणटा हांव. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या सुखान. जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या दुखान. जेजू म्हाका जाय म्हाका रेस्काय मेळटना. जेजू म्हाका जाय हांव विंगडोच जातना. जेजू म्हाका जाय म्हज्या सुखान. जेजू तूं म्हाका जाय म्हज्या दुखान. जेजू म्हाका जाय म्हाका रेस्काय मेळटना. जेजू म्हाका जाय हांव विंगडोच जातना. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू तूं म्हाका जाय भलायकी नासतना. जेजू तूं म्हाका जाय पिडीन हांव पडटना. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise Jesus.
वंदन तुका वाखाणी तुका ह्या वेळा खातीर जायत्या भावा भयण्याच्या जिवितान आमच्या जिवितान ह्या वेळार तुवें बरेपण दाखविल्ल्या खातीर सगळे म्हज्या भावा भयणी इश्टां खातीर सांदी सेवांची पयसवी खातीर उचाबळ जाले मोनाक आसा दुनिया तुका ह्या वेळार समर्पिता हाले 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 हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 हाले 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 हालेलुया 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 Hallelujah. Thank you, Jesus. Bless all my people, all my friends, all my benefactors, all the people, those who need your mercy, O God. Have mercy on us, have mercy on us. Son of David, have mercy, whole world, whole universe, each and every couple, each and every youth, each and every family, all those who are sick and old, all those who are in pain and shame. Lord, bless them with abundant grace. Halle, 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 hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bless all my members, all those who are helping us. Hallelujah. Bless all our nation, all our politicians, all our police, all our advocates, all the people, those who are serving our country, all those people, those who are in prison, all those people, those who are tirelessly working for the humanity, to save the humanity. Hallelujah, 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 hallelujah.